इतिहासाचें पयलें पुस्तक, चॅप्टर 24. याज्ञिकांचे वेगवेगळे वर्ग. हे आरोनाच्या पुतांचे पंगड. आरोनाचे पूत हे नादाब, अबिहू, एलियाजार आनी इथामार. पूण नादाब आनी अबिहू तांच्या बापाय आदीं मेले. तांकां भुरगीं नासलीं. म्हणटच एलियाजार आनी इथामार याज्ञीक जाले. झाडोक एलियाजाराचे पिळगेंतलो आनी आहिमेलेक इथिमार हाचे पिळगेंतलो. हांकां तांच्या वावरा प्रमाणें दाविदान सेवेक वांटलोले. इथिमाराच्या कुटुंबा परस एलियाजाराच्या कुटुंबांत चड फुडारी आसले. तांकां अशें वांटलोले. एलियाजाराच्या पुतां मदले तांच्या बापायच्या घराण्यांतले 16 फुडारी आनी इथिमाराच्या पुतां मदले तांच्या बापायच्या घराण्यांतले 8 फुडारी. दाविदान सोट्टी घालून तांकां जोम्यांनी वांटलोले. तांणी अशें केल्लें कित्याक एलियाजाराच्या आनी इथामाराच्या पुतां मदले पवित्र स्थानाचे आनी दाविदाचे घराचे अधिकारी आसले. राजा मुखार, कुंवरा मुखार, याज्ञीक झाडोका मुखार, अबितार्याचो पूत आहिमेलेका मुखार, याज्ञिकाच्या आनी लेवितांच्या घराण्याच्या वडिलां मुखार, लेवितां मदल्या नाथानायलाच्या पुता शमायान तांचीं नांवां नोंद केलीं. तांणी 2 घरांनी वेंचून काडलीं, एक एलियाजाराक, दुसरें इथामाराक. पयली सोट जेहोयारिबाक पडली, दुसरी जेदाया, तिसरी हारीम, चवथी सेवरीम, पांचवी मालकिजा, सवी मिजामीन, सातवी हक्कोज, आठवी अबिजा, णवी जेशुआ, धावी शाकानिया, 11वी एलियाशीब, 12वी जाकीम, 13वी हुपा, 14वी जेशेबेआब, 15वी बिलगाम, 16वी इमेर, 17वी हेजीर, 18वी हापिझेज, 19वी पेथाहिया, 20वी जेहेजकेल, 21वी जाकीन, 22वी गामूल, 23वी देलाया, 24वी मजाया. ह्या सगळ्या पंगडांक सर्वेस्परा इस्रायलाच्या देवान आरोन तांच्या बापायक हुकूम दिल्लो तसो ताच्या फुडारीपणा खाल आनी आपापल्या नेमान प्रमाणें ताणें हे मांडावळीन सर्वेस्पराच्या घरांत येवन सेवा करूंक जाय आसली. आनी लेवीचे उरलेले पूत हे अमारामाच्या पुतां मदलो शुबायल, शुबायलाच्या पुतां मदलो जेहदिया, रेहाबियाच्या पुतां मदलो इशिया मालगडो, इजाराच्या पुतां मदलो शेलोमोत, शेलोमोताच्या पुतां मदलो जाहात, हेब्रोनाच्या पुतां मदले जेरिया मालगडो, अमारिया दुसरो, जेहाजियल तिसरो, जेकाम्या चवथो, उजियलाचो पूत मिका, मिकाचो पूत शामीर, मिकाचो भाव इशिया आनी इशियाचो पूत जेकारिया. मेरारियेचे पूत माहली आनी मुशी, ताच्या पुतां मदलो जाजिया, जाजिया वरवीं. मेरारीचे पूत शोहाम, जाकूर आनी इब्री. मालीचो पूत एलियाजार आनी कीश, पूण एलियाजाराक एकूय पूत नासलो. किशाचो पूत जेराहामेल, मुशीचे पूत माहली, एडेर आनी जेरीमोत. हे तांच्या कुटुंबांनी नेमलोले लेवितकार. आपल्या सोयऱ्या आरोनाचे पिळगे भाशेन ह्याय घराण्याच्या वडिलांनी राजा दाविदा मुखार, झाडोका मुखार, आहिमेलेका मुखार आनी याज्ञिकी तशेंच लेवितांच्या घराण्याच्या वडिलां मुखार सोट्टी काडल्यो. देवाचें उतर हें.